नमस्कार, गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. भाजपाची उत्तर गोंयची उमेदवारी परतून श्रीपाद भाऊक भाजपान जाहीर केली 195 उमेदवाराची पयली वळेरी. मंत्री ढवळीकार आनी आरजीच्या कार्यकर्त्यां मदीं पेटले. मडकय मतदारसंघात पंचायत चलो अभियाना वेळार घडलो प्रकार. लक्ष्मीकांत पार्सेकार आनी उत्पलाक पक्षाची दारां सदांच उक्ती. मनोहर पर्रीकारांची कमी भरून काडप अशक्य, श्रीपाद नायकान उक्तायली खंत. भाजपाचे विकसित भारत संकल्प पत्र सुझाव अभियान सुरू. गोंयच्यान भाजपाचे राष्ट्रीय संकल्प पत्रान 50,000 सुचोवण्यो धाडपाची गोंय भाजपाची मोख. स्कुटरीक धपको मारून पळ काडपी पर्यटकाक थळाव्यांनी धरून पुलिशेच्या केलो सुवादीन. म्हापशेच्या घाटेश्वर नगर खोल्ली वाठारांतलो प्रकार. काणकोणा बायलेचे गळ्यांतले मंगळसूत्र फारावपाचो यत्न. दोग बायलांक रंगे हात धरली, तिसरे बायलेन काडलो पळ. आतां खबरो विस्तारान. पंचायत चलो अभियाना वेळार मडकय मतदारसंघात मंत्री सुदीन ढवळीकार आनी आरजीच्या कार्यकर्त्यां मदीं पेटले. 39A आनी हेर विशया वेल्यान मंत्री विश्वजीत राणे हांकां प्रश्न विचारपाक आयिल्ले आरजीचे कार्यकर्ते आनी मंत्री सुदीन ढवळीकार हांचे मदीं वादावादी जाली. एकामेकांच्या आंगार धांवूनय वचपाचो प्रकार घडलो. टीसीपीचे क्वेश्चन आसा, 39Aचेर क्वेश्चन आसा, पयरचे मागीर हेचेर क्वेश्चन आसा. कितें जालें म्हणल्यार आतां क्वेश्चन विचारले तुका सांगपाक शकता. टीसीपीचे क्वेश्चन आसा, 39Aचेर क्वेश्चन आसा, पयरचे मागीर हेचेर क्वेश्चन आसा. कितें जालें म्हणल्यार आतां क्वेश्चन विचारले तुका सांगपाक शकता. टीसीपीचे क्वेश्चन आसा, 39Aचेर क्वेश्चन आसा, पयरचे मागीर हेचेर क्वेश्चन आसा. कितें जालें म्हणल्यार आतां क्वेश्चन विचारले तुका सांगपाक शकता. टीसीपीचे क्वेश्चन आसा, 39Aचेर क्वेश्चन आसा, पयरचे मागीर हेचेर क्वेश्चन आसा. कितें जालें म्हणल्यार आतां क्वेश्चन विचारले. लक्ष्मीकांत पार्सेकार आनी उत्पल पर्रीकार हांचे खातीर पक्षाची दारां सदांच उक्ती आशिल्ल्याचें उत्तर गोंयचो खासदार श्रीपाद नायक सांगता. दुसऱ्या राजकी पक्षांतल्या फुडाऱ्यांक आमी भाजपान घेवपाक शकतात जाल्यार आपल्या मनशांक कशें कुशीक दवरतले अशें ताचें म्हणणें. तशेंच सर्गेस्त मनोहर पर्रीकारांची कमी भरून काडप अशक्य आशिल्ल्याचें ताणें ह्या वेळार सांगलें. प्रश्न हे फावट मनोहर भाई ना लोकसभा वेंचणुकेक कमी दिसता तांची. डेफिनेटली कमी आमकां सदांच ताजें दिसता की ताजें जें मार्गदर्शन, ताजें जें सपोर्ट पार्टीक मेळटालो निश्चितपणान ताका आमी मुकलेले आसात. ती आमी पोकळी भरून काडूंक शक्य ना, परंतु आमी प्रयत्न करता सगळे सगळे कार्यकर्ते सगळे भारतीय जनता पार्टी पक्षाचे लिडर मेळून ती पोकळी भरून काडपाचो प्रयत्न करता. आनी लास्ट प्रश्न, काय असंतुश्ट भाजपचे जे लोक आसात, फॉर एक्झाम्पल उत्पल पर्रीकर, लक्ष्मीकांत पार्सेकर, हांकां तुमी लागीं ह्या वेंचणुकेच्या निमतान परत पक्षान हाडप किंवा घेवप? तर तांची इच्छा, तांची इच्छा तांणी जर हे दवरलो जाल्यार निश्चितपणे ताजेर विचार जाता. विचार जाता, इच्छा उक्तायली जाल्यार डेफिनेटली डेफिनेटली. तशें कितें तुमचो संपर्क बी आहा तेंचे कडेन? संपर्क तशें पर्सनली संपर्क आहा, पूण तांणी इच्छा प्रदर्शीत करपाक जाय न्ही, बाबा अशें अशें कितें जालें तें जालें. आमी दुसऱ्या पार्टीचे लोक भारतीय जनता पार्टी घेता, आमचे स्वताचे लोक आशिल्ले तांकां कशें आमी कुशीन दवरतले? शक्य. भाजपाचे विकसित भारत संकल्प पत्र सुझाव अभियान गोंयांत सुरू जाला. शेनवारच्यान उत्तर गोंयांत जाल्यार आयतारच्यान दक्षिण गोंयांत हें अभियान सुरू जाता. ह्या अभियाना खाला देश पातळीचेर आनी गोंय पातळीचेर भाजपाचें अभियान रथ भोंवतले. ह्या वेळार लोकांक ह्या रथार सुचना पत्र मेळटले, जंय लोक तांकां कितें अपेक्षीत आसा तें बरोवपाक शकतले. दर दिसा 2 वेगवेगळ्या मतदारसंघांनी हे रथ भोंवतले. 40 मतदारसंघांतल्या लोकांची मतां जाणून घेवन उपरांत ताचो आस्पाव भाजपाचे संकल्प पत्रान म्हणल्यारूच जाहीरनाम्यान करतले अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. भारतीय जनता पार्टीचे निवडणुकीचो मॅनिफेस्टो आनी जाका आमी संकल्प पत्र अशें म्हणटात तेचे इनिशियली सुरवात जी आसा ती आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डाजी हांच्यांनी 26 फेब्रुवारी दिल्ली हांगासर केली आनी त्याच्या नंतर गोंयभर देशभरा भितर अशा पद्दतीचे मॅनिफेस्टोचे पत्रकार परिशद आनी ते गाडयो ज्यो रथ जे भोंवतले त्याचे लॉन्चिंग हे सबंद देशभर करतात. गोंयान आज आमी करप अशें ठरयल्लें आसा स्टेट म्हणून आनी दोनूय जिल्ल्याचे 3 तारखेर फाल्यां मडगांव हांगासर जातलें आनी 4 तारखेर म्हापसा हांगासर जातलें. आनी त्यामुळे त्या निमित्तान आमी ठरयल्लें आसा की गोंयभर वेगवेगळी सजेशन जी आसा ती लोकांची सजेशन साधारण 50,000 लोकां पर्यंत लोकांची सजेशन घेवप अशें ठरयल्लें आसा. मॅनिफेस्टो यात्रा सुझाव आपका संकल्प हमारा, विकसित भारत मोदी की गॅरंटी ह्या विशयाचेर आज म्हणजे केंद्रात त्यांच्या सगळ्यांकडल्यान सुझाव मागला की विकसित भारत करपा खातीर माननीय मोदीजीच्या सरकाराच्या कार्यकाळात 10 वर्सांच्या कार्यकाळात आमी जे जो मॅनिफेस्टो आमच्या सांगला ती ती गजाल आमी पुराय केल्या. जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत जाका आमी म्हणटा की पुराय देशाचो सर्वांगीण विकास करपा खातीर माननीय मोदीजी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन डेव्हलपमेंट त्या खातीर वेगवेगळ्यो गजाली केल्या आनी हो संकल्प म्हणजे आमी म्हणटा की सुझाव आपका ताच्या खातीर आमी प्रत्येका खातीर जे लेटर दितले, मिस कॉल दिवन परत मोदी एपाचेर वचून सगळ्या पद्दतीन प्रत्येकान आपल्यो आयडियाज ह्यो म्हणजे it is a people's manifesto, it is not only the party's manifesto but it is a people's manifesto. हो लोकांचें संकल्पपत्र आसा आनी ते लोकांचें संकल्पपत्र लोकां कडल्यान आयडियाज ह्यो इम्प्लिमेंट करपा खातीर खास करून जाका आमी म्हणटा आमी यंग मायंड्स ज्यांच्यो आयडियाज ज्यो आसा नवीन आयडियाज ह्यो सगळ्यां कडल्यान येवच्यो हाज्या खातीर हें संकल्पपत्र आमी लोकां कडल्यान ह्यो सगळ्यो आयडियाज मागयल्या आनी ताजें इम्प्लिमेंटेशन करतले. काणकोण बस स्टँडार एका बायलेच्या गळ्यांतलें मंगळसूत्र फारावपाचो यत्न करपी 2 बायलांक काणकोणकारांनी रंगे हात धरले. ताचे वांगडा आशिल्ले तिसरे बायलेन थंयच्यान पळ काडलो. चाळविल्ल्या थळाव्यांनी 2 बायलांक पुलिसांच्या सुवादीन केले. मजगतीं ह्या दोगूय दिल्लीच्या बायलांक पुलिशेन अटक केली. सोमारा ह्या दोगूय बायलांक न्यायालयान हाजीर करतले. हालीं तेंपार गोंयांत चोरयांच्यो घडणुको बऱ्योच वाडल्यात. अशीच एक घडणूक शेनवारा काणकोणच्या बस स्टँडार घडली. बशीन चडटना एके बायलेच्या गळ्यांतल्या मंगळसूत्राक 2 बायलांनी हात मारलो. बायलेन बोवाळ केल्या उपरांत ह्या बायलांनी थंयच्यान पळ काडपाचो यत्न केलो खरो, पूण थळाव्या लोकांनी तांकां रंगे हात धरली. तांचो हो चोरयेचो डाव फसलो. तांचे वांगडा आनीक एक बायल आशिल्ली, पूण बोवाळ जाले उपरांत तिणें थंयच्यान पळ काडलो. मजगतीं ह्या दोगूय बायलांक थळाव्यांनी पुलिसांच्या सुवादीन केली. 12:30 गाडयेर हांव घर वचून म्हूण चडोन येयल्लें. हय, मागीर फाटल्यान ती 3 जाणां उबी आसलीं. ते गळ्याक हात घायलो आनी ते तोडलें मागीर मंगळसूत्र आनी ती अशी ओडून लागली फाटल्या डे आनी कितें ओडटा काय म्हूण पळयल्यार ती थिंगा मागे कानार सोडली आनी धांवट गेली ओडून गेली ना. मागीर हांवें एकडें ओडलो. हय, म्हणटरीर एकडें ओडटरीर म्हाका हाती मेळ्ळें आनी ती धांवलें. मागीर बशीकार कंडक्टर आसलो, अरे म्हागे भांगर तोडलें ह्या चोरांनी चोरांनी म्हणटरीर तो सकयल देंवलो बशीन आसलो. मागीर बोवाळ जातरीर तेंकां धरलो फुडें येवन. एक निपली, 3 जाणां आसलीं ती. हांवें सांगलें ही पळय गेली गेली अशें म्हूण. लोकांनी धरलें तेंकां? हय, लोकांनी धरलें तेंकां मागीर चोर म्हणटरीर. तोवूय येयलो कंडक्टर धांवत. काणकोणांत तुमी इतलीं वर्सां बाजारांत येता अशी पयली घटना केन्ना जाल्ली? घडना, हे पयली फावटी जाला. पयली फावट जाला. पूण ती बायलां कितें अशी बशीर चडपाक सोदताली काय? बशीर चडपाक आमी सगळीं बशीर चडपाक वयर चडटालीं. मातशें अशें चडशें आसलें, सकयल आसलें सपनार. चडशे भितर चडचे आसले. जशी मोठी मोठे शहरांनी आमी चेन स्नॅचिंगाची ज्यो घटना घडलेल्यो आयकता, काणकोण सारकी हांगा सुद्दां अशी घटना घडलेली आसा चेन स्नॅचिंगाची. सुलक्षा वेळीप ही बायल खोतीगांवची हांगा भाजी विकपा येता गेली कित्येक वर्सां. आज ती बसी चडटा आसतना तिणें नोट केलें की आपणाली कोण तरी चेन ओडून काडटा तोडून, तेन्ना तिणें बोवाळ केलो, ती तशीच चेन सोडून गेली. जी 3 जाण बायलां आशिल्ली ती लोकांनी बोवाळ करून ती धांवली बस स्टँडार आनी तांकां धरून हाडली. धरून हाडटा आसतना एकली बायल तितूंतल्यान पळ्ळी आनी 2 जाणां काणकोण पुलिसांनी अरेस्ट केल्या. तेंची नांवां आसात राधा वेलगी रेजिडन्स ऑफ दिल्ली आनी वनिता रंगस्वामी रेजिडन्स ऑफ दिल्ली. हांकां 2 जाणां काणकोण पुलिसांनी अरेस्ट केल्ले आसा आनी फाल्यां तांकां प्रोड्यूस करपाचें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकार. वास्को मडको नेटान चालू आसा. कोणूच हाचे आड कारवाय करपाक सोदिना खंय. मडको कोणाच्या आशिर्वादान सुरू आसा तें कळपाक मार्ग ना. पळयात पुराय बातमी. वास्को सद्याक मडक्याचे थैमान. दुकानां हॉटेलां ना जाल्यार खंयच्या तरी बिल्डिंगेच्या कोनशाक मडको घेवपी बशिल्ले दिश्टी पडटात. पळोवपाक गेल्यार मडको तसो बेकायदेशीर, पूण दिसा उजवाडा चलपी मडक्या कडेन पुलिशेनूय आड नदर केल्ल्याचें दिश्टी पडटा. देखून मडको घेवप्यांक नेमको कोणाचो आशिर्वाद आसा तेच कळपाक मार्ग ना. आमी एक गेल्या म्हयन्यान आमी एक इशू हायलायट केल्लो की वास्को मटको जोरान चालू आसा म्हणून. तेच्या मागीर पुलिसांनी खंय तरी एक्शन घेतली आनी थंय मागीर पुलीस एक्शन घेवन खंय तरी तो 1-2 दीस तो बंदूय जालो. पूण आतां आमी पळयता जे म्हाज्या फाटल्यान तुमकां शॉप दिसता खंय तरी मुन्सिपालिटीची एरिया आनी हे मुन्सिपालिटीचे शॉप, मुन्सिपालिटीचो हो जागो, हांगा मुन्सिपालिटीचे लोकूय रावता आनी तेच्या सकयल एक मटको सारको जोरान चालू आसा. खंय तरी पुलीस हेचेर आमी जेन्ना न्यूज करता पुलीस खरेंच हेचेर एक्शन घेतात, आपलें काम करतात. पूण आमकां खंय तरी पळोवंक दिसता जे हे मटकेकार जे हांगा जे म्हणल्यार एक वर्ड आहा की बीट घेतात आनी तेंचो जो ओनर आसता तो खंय तरी पॉलिटिकली इन्फ्लुएन्शियल आसा आनी तो खंय तरी अशें दिसता जेन्ना हे हांगा पॉलिटिशन आसा तांकां खंय तरी तो फंडींग करता इलेक्शना टायमार, म्हणून खंय तरी तेचें कांयच जायना. आमी वास्को पळयता खंय तरी बिल्डिंगे सकयल, खंय तरी मुन्सिपालिटीच्या एरियान आनी हॉटलाच्या भायर, बार्रा भायर हे सगळे मटकेकार ओपनली बसतात. आनी जे आमकां आनीक इन्फॉर्मेशन कळ्ळां की जे वास्को खंय तरी जो मटको घेता तेचे पॉलिटिकली कनेक्ट खूब बरें आसा म्हणून म्हणून खंय तरी कांय जायना. आनी आमकां दिसता पुलीस हय आमी दिसता की खूब बरें काम करता, पूण तेंचे हात खंय तरी बांदलेले आहा हे पॉलिटिशना खातीर, म्हणून हेंचेर खंय तरी एक्शन जायना. वास्कोच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर शुभम तिळोली. मंत्री रवी नायका फाटोफाट आतां मंत्री सुदीन ढवळीकारूय म्हणटा भविश्यांत गोंयाक तिसरो एअरपोर्ट गरजेचो. तिसऱ्या विमानतळाची मागणी घडये कोणाकूय जावपाक शकता म्हूण मंत्री ढवळीकाराचें विधान. रवी आनी सुदीन गोंयच्या राजकारणांतले 2 खडेगांठ पात्राव. फोंड्या म्हालांतले हे दोनूय पात्राव एकमेकांचे पारंपारीक राजकी प्रतिस्पर्धी. मात ह्या दोगांचे सद्याक एका गजालीचेर एकमत जाल्लें दिश्टी पडटा, तें म्हळ्यार तिसरो एअरपोर्ट. 2 दीस आदीं रवी नायकान गोंयाक तिसरो एअरपोर्ट जाय पडटलो म्हूण विधान केल्लें. आतां मंत्री सुदीन ढवळीकारूय म्हणटा फुडले 10 वर्सांत गोंयच्या पर्यटकांचें गणीत करीत जाल्यार तिसरो एअरपोर्ट जाय पडटलो आनी घडये तो खंय काणकोणा जावंक शकता. दाबोळी विमानतळ बंद पडटा ना ना सध्या तरी काय ना, चालू आसा, चालू उरतलो, दोन्ही चालू उरतले. आतां आमचे खूबशे टुरिस्ट येता आनी आनीकय येवपाक जाय म्हणून आमकां हे 2 एअरपोर्ट फुडें पावपाना. एक वेळार मागीर तिसरो करचो. 2 एअरपोर्ट आमचे जे आसात आतां चलतले, वास्को तोय चलतलो आनी पेडण्याचो चलतलो. कळ्ळें न्हू? म्हणजे कितें आसा जितलें वाडटा तितलें आमच्या लोकांकूय जॉब मेळटा. आतां सपोज टॅक्सीवाले आसा, टॅक्सीवाल्यांक जॉब मेळटा, वास्कोय मेळटा आनी थंय पेडण्याय मेळटा. म्हणून हें सगळें तरेचें प्लॅनिंग करून आमच्या सरकारान केलां आनी तेजें लक्ष सगळें आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंत ते पळयता सगळे तरेचे आनी तांकां वेगवेगळे स्किमी दिता आनी तितले थंय हें करपाक तांकां आनी टॅक्सीवाल्यांक कितें तरी बेनिफीट दिवपाचें तेजेर विचार आमकां डॉक्टर प्रमोद सावंत करता. म्हाका तरी तशें दिसना, कारण right from beginning if you see say after liberation Goa touristic importance येवपाक लागलें. त्या दिसा पसून त्या आज पर्यंत जे पॉप्युलेशन ट्युरिस्ट पॉप्युलेशन गोंयांत वाडटा तें पळयत जाल्यार आमी फुडें 10 वर्सांनी खूब कमी पडटलें अशें दिसता. मागीर तो दाबोळी सो एअरपोर्ट आमचो आसा, फाल्यां सकाळीं अशी मागणी येतली की एक एअरपोर्ट काणकोणाय करप. सो हें मुखार जावंक शकता, कारण प्रत्येकाक आज इमिजिएट एक्शन जाय. त्या खातीर ताचेर आत्तां उलोवपाक अर्थ ना, कारण एका वेळार 25 लाख लोक गोंयांत येनाशिल्ले, आज 1 कोटी लोक गोंयांत. Bureau report, Gomantak TV. प्रधानमंत्री दिव्यांश केंद्रा वतीन शॉर्टलिस्ट केल्ल्या 312 लाभार्थ्यांक वेगवेगळी उपकरणां वांटली. सुमार 15 दुयेंती हांगा उपचार घेवपाक येतात. दर एका दिव्यांग भुरग्याक एक बरी जीण मेळची ह्या हेतान ही उपकरणां वांटिल्ल्याचें समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें. एक म्हयन्या भितर म्हाका दिसता की अरावंड 20 लॅक्स वर्थ इक्विपमेंट्स आमी दिले आनी सादारण ते 332 एड्स एन्ड अप्लायन्सीस 312 एड्स एन्ड अप्लायन्सीस हांगा दिल्ले आसात आनी आतां सगळ्या लोकांक कळटलें, कारण कोणाक खबर म्हायती नाशिल्ली. म्हणजे दिसाक कमीत कमी आमचे 15 पेशंट्स ह्या हातूंत भितर भेट घेतात आनी तांकां इक्विपमेंट्स वतात. 20 लॅक्स वर्थ ह्या केल्ले आसात पयल्याच म्हयन्या भितर. आमी स्टार्ट करून पयल्याच म्हयन्या भितर खूब मोठ्या प्रमाणात जाता, कळ्ळें न्ही. म्हाका दिसता सोल्युशन्स खूब येतली, आमी सगळ्यांनी विश्वास दवरलो तर जाय. डेफिनेटली आमच्या दिव्यांग भावा भयणीक एक कम्फर्टेबल लायफ जगपाक मेळटलें. हें जें आतां ऑर्गनायजेशन केलेलें आहा आमच्या फेसिलिटी दिवपाक आमच्या हँडिकॅप लोकांक बऱ्यांतले बरें आमचे लोक थिंगा गरजेचे हें असलें खंयच्याच स्टेटींनी ना. हें फर्स्ट टायम हें आमच्या स्टेटीन केलेलें आहा. वालो दिता आमच्या सी एमाक, आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक, तशेंच आमचे हेकाय सर नासतना आमचो हेल्थ मिनिस्टराक की तोय हिंगासर खूब कामां करता. तो हॉस्पिटलाचेर मेडिकलाचेर फेसिलिटी कशी दिलेली आहा. आमच्या सुपर स्पेशलिस्ट वॉर्ड खुबशे व्हडले म्हाका दिसता आमच्या इंडियेक खंयच्याच स्टेटींनी व्हडले हॉस्पिटल ना. आनी तशेंच ही जी आयज हिंगासर आमी सायकली दिता, व्हील चॅरी दिता, जावं रेल्स दिता, मागीर कोणाक आतां हँडिकॅप कोणाक आनी दुसरे फेसिलिटी आहा, वॉकिंग स्टीक आहा, ब्लायंड मनशाचे खातीर दिल्लेले आहा, ब्लायंड स्टीक आहा. म्हणजे तरी तांकां येवपाक हेल्प मेळटा. आनी खूब आमचो मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय इतले तरेन लोकांचे बरें चिंतलेले आहा आनी अशेंच तरेन चिंतचें. विमान कंपन्यांनी आपले ऑपरेशन दाबोळी विमानतळावेल्यान बंद करून मोपा विमानतळाचेर व्हेले. ताका लागून दाबोळी विमानतळ बंद जातलो हें निश्चीत आनी हाचो परिणाम दक्षिण गोंयच्या पर्यटनाचेर जातलो असो भंय बाणावलीचो आमदार वेन्झी वेगस हाणें उक्तायला. भाजपा सरकारा खातीर लोकांक त्रास जायत आसा, देखून येवपी लोकसभा वेंचणुकेंत उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या लोकांनी एकठांय येवन ह्या भ्रश्ट भाजपा सरकाराक घरांत हाडपाक जाय असो उलोय वेन्झीन ह्या वेळार मारलो. हांवें जेन्ना सी एमाक कावंटर केलो की how you are going to ensure that the management of these flights, that is Qatar Airways for example, IndiGo आहा, how they are going to sustain to management cost, to operational cost. म्हणजे दोन कोणी स्टाफ दवरपा जाय तांकां, मोपाय दवरपा जाय, दाबोलीन दवरपा जाय. कितकोन दवरतले तुमी? जरी तरी तांकां लुक्रेटीव ऑफर दिनाय की दाबोलीन सस्टेन करपाक जाल्यार they will. हें मागीर म्हणप कितें, दाबोलीन बंद पडपा ना म्हणजे स्टेट गव्हर्मेंट बंद करपा ना, पूण state government is keeping Mopa at a very reasonable price. So why will the operation cost be bad by the operators? Operation cost वाडटलो न्हू तांकां. कितें ऑपरेटराक what is the main concern? He has to make sure that transportation of personnel is done safely. Now if he has to transport personnel from X to Dabolim and X to Mopa, why he has to bear the operational cost? He has starting with Qatar Airways, this is going to continue, and the chief minister is unable to ensure that Dabolim will not stop. This is a big failure of this government. Dabolim is going to stop, and it is going to be because of this BJP government. The entire North Goa and South Goa has to come together and change this government to ensure that these both airports will sustain together. ना जाल्यार हेच सरकारा बरा जरी तर आमी रावले आनी ह्या सरकारा पासून निवडून हाडले आनी ह्या सरकाराक जर तरी एमपी जर तर आमी निवडून हाडले जाल्यार म्हाका दिसता हें आमी फोंडा पडत रावतले आनी हेंगे आश्वासनां दीत रावतले. हेंगे दोनी इंजीन जाम जाल्ले, एक इंजीन तो धांवत आसता आनी तेगेले बेरींग आतां जाम जाल्ले, हे प्रॉब्लम जाल्ले आनी they have to change. हें आख्खें ओवरऑल जावपा जाय आज गोंयांत आनी ओवरऑल जावन म्हाका दिसता आख्खो सिस्टम चेंज जावपाची गरज आसा आनी people of Goa must come out and vote. सगळ्यांनी आज वोट मारपाचो, खंयची कम्युनिटी जावं, कित्याक सगळे कम्युनिटी वयतले, दाबोली वयताय, सगळी कम्युनिटी आज दोन एअरपोर्ट उजा करपाक सोदताय. सो म्हाका दिसता people are going to get affected. It is not only about the airport, it is about everything in every constituency. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक त्रास जायत आहे, लोकांक उदका लागून त्रास जाय, सगळ्या त्रास जायत. सो आज this is the issue. Tourism is already affected from the time Mopa has come. Tourism is already affected. There is no South Goa tourist coming. I am coming from a very rich coastal belt. 23-24% of the coastline belongs to me. I am responsible for this coastline as the MLA of Benaulim constituency. आज तूं चोयलें जाल्यार हांव काल सांजचें हांव बाणाले आसलो, बाणाल बिचार आसलो. आनी yesterday was a weekend, was a Friday weekend and tables were empty on all the restaurants. तूं शेकान जर तर काल गेल्लो, tables were just hardly 40% full आहले. आनी आज कितें, this is the month of March, हो मद पीक सिजन आसपाक जाय आशिल्लो. So every year if you see the tourist season is decreasing. घुंवळे वखदांच्या वेव्हारान घुसपिल्ल्या आनंद साळगांवकर ह्या 40 वर्सां पिरायेच्या दादल्याक मडगांव पुलिशेन अटक केला. तो मांद्रेचो नागरीक अशें कळ्ळां. ताचे कडल्यान 2,71,000 घुंवळी वखदां ह्या वेळार पुलिशेन जप्त केली. हातूंत 3.80 ग्राम MDMA, 18 ecstasy tablet, 14.66 ग्राम चरस आनी 0.08 ग्राम LSD पेपराचो आस्पाव आसा. पुलिशेन ताची कार जप्त केला. आमी एक नार्कोटीक रेड मारली. We conducted a narcotic raid wherein we apprehended one person by name Anand Harishchandra Salgaonkar, age 40 years, resident of Mandre, and he was caught red-handed for being in illegal possession of 3.80 grams of MDMA, 80 pills of tablets of ecstasy, weighing around 7.93 grams, then around 14 grams of charas, and some LSD papers. So we conducted the narcotic raid yesterday between 12 o'clock to morning 6 o'clock, and we have registered an offence under the provisions of NDPS Act, that is under section 20B2A and 20B of NDPS Act 1985. Now, as of cost around 2,70,000 in international market. Okay, and this is psychotropic substance. Into narcotic drugs we asa psychotropic substance. For example, charas bi asta poi to ek narcotic drugs an eta classification, and LSD, MDMA will come in psychotropic substances. उत्तर गोंयची लोकसभेची तिकेट परतून एक फावट श्रीपाद नायक हांकां मेळ्ळ्या. भाजपान लोकसभे खातीर आपली पयली वळेरी जाहीर केली. हे पयले वळेरेंत 195 सिटांचो आस्पाव आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे फावट वाराणसीच्यान लोकसभेची वेंचणूक लढयतले. भाजपाचे फुडारी विनोद तावडे हांणी लोकसभा उमेदवारांची नांवां वाचून दाखयली. 16 राज्यां आनी 2 केंद्रशासित प्रदेशांतली मेळून 195 उमेदवारांची नांवां भाजपान पयल्या टप्प्यात जाहीर केली. हातूंत 34 केंद्रीय आनी राज्य मंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, 2 आदले मुख्यमंत्री तशेंच 28 बायलांक 50 परस उणी पिराय आशिल्ल्या 47 जाणांक भाजपान संद दिल्या. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार अनुसूचित जातींक 27, अनुसूचित जमातींक 18, ओबीसीच्या 57 उमेदवारांक संद दिल्या. ऐसे 195 में उम्मीदवारों के नाम हैं, उसमें 28 हमारी मातृशक्ति है, 50 से कम उम्र वाले 47 युवा उम्मीदवार, 47 फीमेल 28, मातृशक्ति 28, यूथ 47, अनुसूचित जाति शेड्यूल कास्ट 27, शेड्यूल ट्राइब अनुसूचित जनजाति 18, पिछड़ा वर्ग ओबीसी 57। ऐसे सभी वर्गों को, सभी समाज को, सभी जातियों को प्रतिनिधित्व इस पहले लिस्ट में दिया है। वाराणसी से माननीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी, गोवा, north Goa Shripad Naik. Bureau report, Gomantak TV. Gomantak today ह्या बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हर्ष बेटा, ABCD सुना ना। A for achari paneer, B for butter paneer, C for chilli paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. Suhana मसाले बनाए पनीर मजेदार। सुहाना मजा आ गया। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक। तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही।